नमस्कार. दनपारच्या खबरात ज्ञानेश्वर वरकाचो येवकार खबरो विस्तारान. जॉब स्कॅमा आडावपा खातीरूच गोय कर्मचारी भरती आयोग केला. गुणवंता पळोवनूच नोकऱ्यो दितले, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत उलयला. नोकर भरतीची जायरात रोखडीच येतली, मुख्यमंत्र्यान सांगला. गोंयांत दिसान दीस उजवाडाक येवपी जॉब स्कॅम प्रकरणाचेर मुख्यमंत्री उलयलो. जॉब स्कॅमांतल्या दर एकल्याचेर 100% कारवाय जातली, मुख्यमंत्र्याचे उतर. सगळ्यो केसीस ज्या पळय कसल्योय अजूनही माझे म्हणणे की थॉरो इन्व्हेस्टिगेशन्स ज्या सगळ्या केसीसच्या बाबतीत करता कोणूच हातूंतल्यान सुटचो ना. त्या खातीर आनीकूय जर कोणाचें कितें आसत जाल्यार त्या पुलीस स्टेशनाचेर तेंच्यांनी दिवच्यो. म्हणजे खंयसरूच तुमी जर पळयलां आसत गव्हर्मेंट व्हेरी सिरियस, नॉट ओन्ली सगळ्या कसल्याय बाबतीत गव्हर्मेंट सगळ्या स्ट्रिक्टली एक्शन. पयर केळी धरली म्हणजे केळी खाताल्यांनी सुद्दां लक्षांत घेवपाक जाय कोण बुडोवन काडटा आनी कसल्या हितूर बुडोवन काडटा ते. ती खंयच्याच बाबतीत जे पळय आमचे पुलीस डिपार्टमेंट सातत्यान तेंचे कायमचे बंद उडयता आनी ताका भितर उडयता काडून अशें आहा ते. सगळ्यांचेर केसीस एक्शन जे आहा पळय न्ही 100% एक्शन जातली, कोणूच सुटचो ना भितरला. सगळ्यांक जो कोण मेळोंक ना ताकाय धरीत आसा, कोण मेळ्ळा तेजेर फुडली एक्शन तेज्यो चार्जशीट जावन येतल्यो. हे ज्यो आसा पळय न्ही, हांव परत एकदां सांगता, लोकांनी पयलीं समजून घेवपाक जाय की अशे जे फालतू मनीस जे इन शॉर्ट अशा पद्दतीत भोंवता, हांव नोकरी दिता तूं नोकरी दिता, ह्या लोकांचेर हेच्यांनी विश्वास दवरूंक जायना. आनी म्हणूनच स्टाफ सिलेक्शन आसा. रिजल्ट एग्जाम जाली काय दुसरे दीस रिजल्ट लागतलो, तें बरें म्हणजे आनी उरचें ना. त्या खातीर अरे लोक अशेय आहा जी नोकरेची एडवर्टायजूच जावंक ना, तेज्या खातीर पयशे दिवपी लोक आसात. लोकांनी म्हाका दिसता अलर्ट रावप गरजेचें आसा. त्या खातीर लोकांक शिकलेल्या ग्रॅज्युएट लेवलाच्या भुरग्यांक जर हें कळना जाल्यार आनी कोण कितें सांगतलो. आतां पर्यंत GPSC आनी UPSC कळनासलें तें बरें आहा. एडवर्टायज येयनासतरीय बी नोकऱ्यांक पयशे दितात, इतकें तरी समजून घेवपाक जाय, इतकें तरी कळपाक जाय निदान. स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्यो एडवर्टायजमेंट रोखडोच सुरवात जातल्यो. कुणाल रायकराच्या किडनॅपिंगाच्या प्रकरणातलो मुखेल दुबावीत रुबन वेर्णेकार मिडिया मुखार. रुबनाक आडकोवपाच्या हेतान कुणाल रायकरान आपलेच किडनॅपिंग घडोवन हाडला, रुबनाच्या आदोगादाचो दावो. दुकान विक्री वेव्हारांत दिल्ले 3 कोटी रुपया परत मागिल्ल्यान रायकरान हो बदनामीचो प्लान केलो म्हूण रुबनाचो आरोप. I am Advocate Kapil Wernikar and I am welcoming you all on behalf of my client Ruben Wernikar. रुबेन वेर्णेकर आणि जे तक्रारदार आसात हांच्या मदीं एक अग्रीमेंट जाल्लो. ते आपले दुकान हाका विकपाचें ठरयलें आनी अमकोच प्रायस ठरलो. तें दुकान विकपा खातीर आमी तांकां 3 कोटी ताणें आमकां पयलीं मागले. 3 कोटी तांचे कडेन दिले. ताची सगळी रिसिट्स, ताचे सगळे ऑफर लेटर्स, चेक पेमेंट्स, एक्नॉलेजमेंट एंड रिसिट्स आर विथ अस. सगळे आमचे कडेन आसा. आनी ते 3 कोटी ते घेतले नंतर आमी जेन्ना तांकां सांगलें आतां सेल डीड केन्ना करुया, आज फाल्यां परां हवेरां अशी तांणी टाळाटाळ केली आनी सेल डीड अजून मेरेन केलें ना. जेन्ना आमी तांचे कडेन मागपाक लागले ते पयशे परते तेन्ना थोड्या दिसांनी हो आख्खो इन्सिडन्स तांणी घडोवन हाडलो. कारण थंयच्यान लक्ष वचून हो एक क्रिमिनल, रुबेन वेर्णेकर एक क्रिमिनल, आपल्याक कोणे तरी उखलून व्हरपाचो प्रयत्न केलो गनाच्या पॉयंटाचेर. हें घडोवन हाडलें कारण ते 3 कोटी तांकां वचोवपाक जाय आशिल्ले आनी ते 3 कोटी दे वॉन्टेड टू डिफ्रॉड माय क्लायंट रुबेन वेर्णेकर ऑफ दॅट मनी. म्हाका हेज्या पासून आतां खूब मनस्ताप जाल्लो आसा, फायनान्शियली आनी मोरली डावन जाल्लो आसा. कित्याक एक मनशाचेर सगळे अर्दांतल्यान असो जो प्रेशर घालूं जाता तेज्या खातीर कशें स्टँड करप तेंच म्हाका आतां समजना. आनी आतां आमकां मागीर लेटली कळ्ळें की तें दुकान तेणें ऑलरेडी तेजो हाफ भाग जो आसा दुकानाचो, 50% शेअर दुकानाचो ऑलरेडी विकिल्लो आसा आपल्याच एक सोयऱ्याक कोणाक. आनीक 50% जो रायट तेजो आसा ते तेणें लीज एग्रीमेंट केल्लो आसा फॉर नेक्स्ट 12 years. सो हे तेणें ऑलरेडी पयलीं करून दवरिल्लें आनी ही हॅड नो इंटेन्शन ऑफ गिवींग मी द शॉप. पूण तेणें म्हजे कडल्यान पयशे काडून घेतले आनी तेणें अशे तरेन सगळो हो डाव रचिल्लो आसा. म्हापशेच्या कांय सादूर तरणाट्यांनी मंगळारा राती एका घी फॅक्टरीचेर धाड घाली. थंय तांकां गायच्या चरबेचे 21 डबे मेळ्ळ्यात. सुमार 315 किल चरबी ह्या डब्यांनी मेळ्ळी. म्हापशा पुलिसांनी अप्पालाल बेपारी, मिरासाब बेपारी, सैबुद्दीन बेपारी ह्या तिगांक बेकायदेशीरपणान चरबी दवरिल्ल्या खातीर अटक केल्या.
कांय दिसां फाटीं मडगांवां अशाच तरेची एक घडणूक मुखार आयिल्ली. त्याला 2 गायो मारच्या पडटा एक डब्याचेर एका डब्याक चिता दोन गायो दोन गायो मारल्या टोटल उपरांत जावपाकूच एक जाय. डबो चरबी येता. मला 42 गायो मारला. म्हणजे ऑलमोस्ट कितल्यो गायी मारले असतील हांगासर? 42 42 42 गायी. 315 किलो घी आसा आहे. आमकां आयज हांगाचे इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी प्लस हांगाचे व्हिडिओ मेळ्ळे फोटो मेळ्ळे ते शिजयता तेय व्हिडिओ मेळ्ळे आनी हत्याराचे फोटो मेळ्ळे आनी डब्यांचे फोटो मेळ्ळे. आमकां जेन्ना कळ्ळें आमी सगळे येयले हांगाचे लोकलूय आहा बोडगेश्वराक पांयां पडले अशें केन्ना जावपाय ना जे बंद करा म्हणून तुज्या पांया कडेन जे कितें घडटा तें थंय पांयां पडोन आमी हांगा येयले जाल्यार पळयत जाल्यार थंय आमकां पयलीं डबे मेळ्ळे तुपाचे जे शिजयल्ले गायेचे कातीचे. तेज्या उपरांत मेळ्ळें आमकां हत्यारां. भितर वचत जाल्यार पळयत जाल्यार ते जे शिजयल्ले जे गायेचें मांस आहा पळय ते सुकलेले मांस 3-4 पोटले मेळ्ळ्यो डब्यान भरलेले मेळ्ळे. मागीर मेळ्ळी ती आमकां हत्यारां येदे व्हडले चॉपर एक व्हडलो दांडो मेळ्ळो कळ्ळें न्हू. आनी मागीर येत जाल्यार भायर येत जाल्यार पळयत जाल्यार कायला कन्फर्म हांगा इल्लिगल कितें तरी चलता. सो तेन्ना आमी येवन हांगा रेड मारली पुलिसांक आपोवन. डबे कितके मेळ्ळे? डबे 21 डबे मेळ्ळे सगळे भरलेले आसले. सगळे भरले. आणि तो कितें म्हणटा ओनर कितें म्हणटा? ओनर म्हणटा आपूण तो खंय साबण करपाक घालता म्हणटा भायर बेळगांव. पयलीं बेळगांव घालता म्हणून मागीर म्हणपाक लागलो सावंतवाडी घालता म्हणपाक लागलो. आणि मास्क खंयच्यान घालूं हाडटा? खंय तो पूण हेका जे येता पळय आमच्याच धर्मा भितर आमीच गिरडा हे आनी हे आमच्या धर्माक भाटयता. मास्क खंयच्यान हाडटा म्हणटा तो? मायज तो हांगा म्हापशेच्यान घेता म्हणटा तो. शॉप नंबर 8 कितें म्हटलें आनी थंयच्यान घेता म्हणटा तो. म्हाड्डोळचो समीर खाजनकार नरकासुराची म्होवाळी ऑर्डरीचे नरकासूर आनी आकाश दिवे करून पोट भरता. 3 वर्सां फाटीं ताका खंय एक्सिडंट जाल्लो. ताका चलपाक जायना. पर्पल फेस्टा वेळार सरकारान दिल्ल्या सायकली वेल्यान भोंवून तो नरकासुराची म्होवाळी विकता. जाग्यार बसून जाता तितलें काम करून खंय उदारनिर्वाह चलता. फक्त भुरग्यांक घेता अशें पेंटींग बसलो न्ही पेंटींग करपाक कितें व्हरून दवरूंक जाय न्ही मातशें व्हरून दवर हाडून दी ते करतात. 3 वर्सां हांव सारको बेडीर आसा. गोवा गव्हर्मेंटाक खरे म्हाजे उपकार केले. हेका लागून हांव आयज भायर सरलो. हो म्हाड्डोळचो समीर खाजनकार. 3 वर्सां फाटीं ताका गाडयेन मुकिल्लो. 3 वर्सां जाग्यार उरल्या उपरांत आतां बसपाक तरी जाता. मात चलपाक जायना. पर्पल फेस्टा वेळार ताका सरकारान 3 टायरांची सायकल दिल्ली. ताच्या वयल्यान तो आतां भोंवता. सरकारान गाडी दिल्या आनी मजत जावपाची म्हूण समीर जाग्यार बसून कितें करपाक जाता तितलीं कामां तो करता. एका जाग्या वेल्यान दुसऱ्या जाग्यार सामान व्हरतलो जाल्यार भुरग्यांचो आदार घेता. आकाशकंदील करता नरकासुरी करता. तेवूय बी नरकासूर सांगल्यार करता कित्याक म्हाज्यान ते घेवन वचूंक जायना न्ही. चेडा चेडवां सगळें धाकली रे एकलो दिसता का. फक्त भुरग्यांक घेता अशें पेंटींग बसलो न्ही पेंटींग करपाक कितें व्हरून दवरूंक जाय न्ही म्हाज्यान मातशें व्हरून दवर हाडून दी ते करता तिका. जे बसून करूंक जाता पळय ते सगळो आयटम करता. 4 NGO म्हाका जॉयन जाल्लो रे. तेंच्यांनी चड बरो मोटिवेट केलो आनी तेंच्यांनी म्हाका हें केलें कर तूं समीर कर कितें तरी कर. ह्या वर्सा 27 केली. हवाय दिता फक्त एक तेजेर 50-60 रुपया एक्स्ट्रा म्हाजे कामाचे. गोवा गव्हर्मेंटाक खरे म्हाजे उपकार केले. हेका लागून हांव आयज भायर सरलो आनी हे भायर विकूंक पेन्शन म्हटल्यार मेळटा 2000. ह्याच वर्सा भायर सरला नाल्यार हांव कितें करतालो कोणी फ्रेंड सर्कला तांकां सांगप ते मागीर खंय शॉपाचे कॉन्टेक्ट करून दिताले रे. आनी हे वर्सा आतां ही गोवा गव्हर्मेंटान सायकल दिल्ले कारणान मातशें बऱ्याक पडला. भायर येवन सेल करूंक मेळटा न्ही. पूण आतां कशें आहा घरान आसल्या कारणान काम ना कांय ना म्हणटकीर आतां म्हणलें हें करुया. गणेशा फाटल्यान लायता चक्र करता मागीर क्रिसमसाच्यो बेली करता गोटे करता. जालें आतां 3रे वर्स. कितें जाल्लें? म्हाका एक्सिडेंट जाल्लो 2017 एप्रील 1 तारखेक. आनी तेन्नाच्यान ना 3 वर्सां हांव सारको बेडीर आसता. बेडी आशिल्लो. जायना उठपा मागीर फिजिओथेरापी घेवन येवन आतां उठूंक बसून हेजेर बसून वचोंक जाता न्ही. हे वर्सांत हांव भायर सरला. गोवा गव्हर्मेंटान आमकां हें दिलां न्ही पर्पल फेस्ताक सायकल रे.
इलेक्ट्रीक हितून मातसो आतां हे वर्सात फेब्रुवारीच्यान भायर सरला. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकार. घेऊया एक लहानसो ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. कॅश फॉर जॉब स्कॅमातल्या दुसरे एके केशीत पूजा नायकाक दिवचल पुलिसांनी अटक केल्या. सरकारी नोकरी दिवपाच्या हायस दाखोवन तिणे पयशे घेतिल्ले. मंगळारा म्हाड्डोळ पुलीस स्टेशनात रजिस्टर आशिल्ल्या आनी एके केशीत फोंड्या JMFCन पूजाक सशर्त जामीन मंजूर केल्लो. पर्वरे केस आसा. नोकरेच्या हायस दाखोवन एकल्याक 40 लाखाची तोपी घालपी प्रकाश राणेची केस पणजे पुलिसांकडे. कोलवाळे झेलीत मानवाधिकार खुट्यार गोय मनीस हक्क आयोगान झेलीत वचून थंयची परिस्थिती पळयली. कैद्यांच्या टॉयलेटींक दारां ना, बायला कैद्यांची परिस्थिती वेगळी ना, ते भायर सध्या गरजेच्यो सुविधा ना, लेडी दोतर ना, लेडी कैद्यांक लेडी पुलीस ना. रिपोर्ट करून IG प्रिजनाक दिला. 60 परिस्थिती जाग्यार घालूक सांगल्या. कोलवाळची ही सेंट्रल जेल, मात थंय कैद्यांक सामान्य सुविधाय ना. गोंय मानवाधिकार आयोगाची 10 वांगड्यांची टीम 24 ऑक्टोबराक कोलवाळे जेलीत गेल्ली. अध्यक्ष डेस्मंड डिकॉस्टाच्या फुडारपणान टिमीन कोलवाळे जेली विशीं कांय निरीक्षणां नोंद केल्यात. जेलीत दादले आनी बायलांच्या टॉयलेटांक दारां ना, प्रायवसी काबार. जेलींतलो वाठार सामको बाबत कितल्याशाच कडेन दुरुस्ती आनी पेंटिंगेची गरज. सिवेज वेवस्था पेड्ड्यार स्थितीत, थंय घाण वास मारता. बायला कैद्यां खातीर थंय महिला दोतोर ना. GHRC IG प्रिजनाक रिपोर्ट धाडून काय सल्ले दिल्यात. मानवाधिकार आयोगाच्या सल्ल्या प्रमाण अंडर ट्रायल महिला कैद्यांक तांचे कपडे हाडपाक मान्यताय दिवची. विदेशी कैद्यांक तांचे फामिली वांगडा उलोवपाक ISD कॉलिंग सुविधा दिवची. जळारांक लागून मच्छरदाणयांची वेवस्था करची. कमिशन म्हणटा ह्या सल्ल्यांचेर 60 दिसां भितर ॲक्शन घेवची. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. नॅशनल बिल्डिंग्स कन्स्ट्रक्शन कॉर्पोरेशनाक सरकारी इमारती बांदूंक गोंय सरकाराचे 10,000 कोटीचे कॉन्ट्रॅक्ट. पणजे आनी लागसारच्या नव्या आनी कांय पोरण्या सरकारी इमारतीचे रिडेव्हलपमेंटाचे काम NBCCक जुंता हाऊस, सर्किट हाऊस, गव्हर्नमेंट गॅरेज, कमर्शियल अँड रेजिडेन्शियल स्पेस, मिनी कन्व्हेन्शन सेंटर, ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंग नव्यान उबी जातली. नॅशनल बिल्डिंग्स कन्स्ट्रक्शन कॉर्पोरेशनाक 6 सरकारी इमारती बांदपाचें कंत्राट दिलां. पणजी आनी आडेकडेच्या सरकारच्या कांय नव्या इमारतींचे तशेंच कांय पोरण्या इमारतींचे रिडेव्हलपमेंट NBCC करतली. खंय जुंता हाऊस, सर्किट हाऊस, गव्हर्नमेंट गॅरेजीचे रिडेव्हलपमेंट जातलें जाल्यार कमर्शियल अँड रेजिडेन्शियल स्पेस, मिनी कन्व्हेन्शन सेंटर, ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंग नव्यान उबी जातली. हे सगळे प्रकल्प सुमार 53,000 चौखण मीटर जागेचेर उबे जातले, जाचो बिल्डअप एरिया सुमार 1,85,000 चौखण मीटर आसतलो. ह्या सगळ्या प्रोजेक्टांतल्यान सुमार 1,700 करोडांची येणावळ येवपाचो अदमास. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी. मंगळारा राती आगाळी घोगळात 2 स्कुटरी मदीं अपघात जालो. दोगूय चालक बरेच जखमी जाले. तांकां दोगांकूय उपचारा खातीर दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत दाखल केल्यात. वजन माप खात्याच्यो पुराय गोंयांत चॅकिंगा खातीर भोवड्यो. खात्यान 650 इम्पोर्टेड सिगरेटांची पॅकेटां जप्त केल्यात. लिगल मेट्रोलॉजी एक्टा प्रमाण मॅन्युफॅक्चरर, डेट ऑफ मॅन्युफॅक्चरिंग आनी हेर जायती म्हायती नाशिल्ल्यान ही पॅकेटां खंय जप्त केल्यात. पुराय राज्यांत 4 जाणां आड केस. बेस्ड ऑन कंज्युमर कंप्लेंट ह्या विकाक आमी इम्पोर्टेड सिगरेटाचो ड्रायव्ह केल्लो. तेतून साऊथ गोवान आमी 2 केसी बूक केला. रफली अराउंड 490 पॅकेजीस ऑफ सिगरेट्स आमी सीज केल्ले आसा. सिमिलरली नॉर्थ झोन सुद्धा 2 केसी बूक केल्ली आसा आनी 157 पॅकेजीस सीज केल्ले आसा. तुमी हे पॅकेजीस पळयत जाल्यार हे पॅकेजीसाचेर कांयच ना डिक्लेरेशन. नेम एंड कंप्लीट एड्रेस ऑफ इम्पोर्टर, मंथ एंड इयर ऑफ इम्पोर्ट, MRP, कस्टमर केअर एड्रेस आनी कंट्री ऑफ ओरिजीन. हे सगळे सिगरेट पळयत जाल्यार हेंचेर कांयच ना. आनी हे आमचे हुक्का फ्लेवर म्हणटा ते, हेजेर कस्टमर केअर एड्रेसूच ना. ही विन सिगरेट कितले जाता टोटल कॉस्ट? बेसिकली हेंचेर MRPच ना न्ही, सो बेसिकली आमी जज करतले कशे.
चालू उरतली ही आमची ड्राईव्ह चालूच आसतली. प्रत्येक म्हयन्याक आमी एक केसी करीत आसा इम्पोर्टेड गुड्साचे बी. काल आमी एक केस बुक केल्ली आसा नावेली भितर. विदाउट डीलर लायसन्स आसतना तो रिक्षा मिटर विकतालो. तो आमी 8 रिक्षा मिटर सीज केल्ले आसा. खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ टीव्ही ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.